पिळगांवच्या लोकांक गांवचो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय काय नाका, पुजा दवरल्यार कायदो आनी सुवेवस्थेचो प्रश्न येतलो अशें म्हणत ज्या लोकांनी पुलिशेंत गांवांतल्याच लोकांची कागाळ केल्या ताका पिळगांवकारांनी शिटकावणी दिल्या। आमी मौ रावल्यात ते गांवच्या बऱ्याक लागूनच, वाद उस्तून काडू नाकात, जशाक तशी जाप मेळटली। पळयात पिळगांवचें प्रकरण। पिळगांव दिवचल वाठारांतल्या खण माल येरादारी वेव्हाराचो आनी धोक्यात येतले पर्यावरण आनी गांवचो शांतीकायेच्या मूलभूत हक्काचो प्रश्न सुटावो जातलो काय तरसादीवरी हुमकळत रावतलो हें आतां काळच सांगतलो। ट्रकवाल्यांनी कागाळ केली म्हण दिवचल पुलिशेन पिळगांवकारांक नोटीस धाडल्या। तांची कारण जाणा जावन घेवपाक पिळगांवकार दिवचल पुलिशेंत गेले। आयकात ॲडव्होकेट अजय प्रभुगांवकर आनी पिळगांवच्या थळाव्यांक। ह्या 7 फेब्रुवारीक जे थोडे कामगार आसात, निलेश कारबोटकर, बाबूसाव कारबोटकर आणि अनिल सालेलकर एका ऑर्डर अंडर सेक्शन 126 ऑफ BNSS जी सर्व जाल्ली त्या खातीर आयज आमी विचार विनिमय करपा खातीर PI कडेन येयल्ले की ऑन वॉट बेजीस तूं कंप्लेन हेंचेर फायल केल्या। कित्याक म्हाका तरी दिसता की 1 जानेवारी जो आसता पळय तो वार्षिक मया तळ्याचेर तेंची पुजा आसता, ते सगळे जाण ते पुजेक आसलेले। पुजे दिसा तेंच्यांनी खंयचो लॉ अँड ऑर्डर बिगडलो हो आमकांय खबर ना, म्हणून आमी विचारपाक गेल्ले की ऑन वॉट बेजीस तुमी फायल केल्ली। तो आतां आमी PI ना, DYSP ना थंयसर, तो PSIन आमकां सांगलें की काही ट्रक ओनर्सांनी तेंच्या अगेन्स्ट कंप्लेन दिल्या म्हणून। तो आतां कितें कंप्लेन दिल्या तें आतां पळयतलें। आमकां 19 तारीख म्हणून 19 तारखेक आमकां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वचूं मेळटा, तेन्ना विचारचें पडटलें की बाबा कितें तांकां लॉ अँड ऑर्डर बिगाडपाची कितें पॉसिबिलिटी आसल्यो जेणे करून हेंचेर आयज नोटीस सर्व केल्ली आसा। सो इतलेंच सांगता की आयज जर ट्रक ओनर हेंचेर कंप्लेन दिता जाल्यार फाल्यां हे तेंचेर कंप्लेन दितले, हे प्रकरण अशेंच वाडत वतलें। कित्याक आयज थंय ट्रकाचेर ताडपत्री आसता काय ना हो पळोवपाचो अधिकार गांवच्या लोकांकूय आसा, तांकां धुल्लो जाता काय ना हें पळोवचें पडटलें। कित्याक आतां आमचेच लोक म्हणून हें केन्ना आमी उलयनासलेले, पूण अशा रितीन जर कंप्लेन फायल केल्यो गेल्यो जाल्यार हेजें उत्तरूय त्याच पद्दतीन दिलें वयतलें, इतलेंच हांव सांगता। म्हणजे ही फॉल्स कंप्लेन आसा अशें म्हणटा? हय, तांकां प्रूव करनी न्ही कितें तेंच्यांनी कितें केलां तें प्रूव करनी। एज ऑफ नाव आमकां तरी दिसता टॉक्स चालू आसा, जाता तितले कॉपरेट करता। ट्रक चलोवंक जाय, हांगातलो बिजनस चलोवंक जाय म्हणून आयज पर्यंत परत स्टॉप करूं नासलेले, खंयच्योच एक्टिविटी स्टॉप करूं ना। जरी तर टेनंटेड प्रॉपर्टीज थंय ते पळय डंप केले वता तरी शेतकार सगळे ओगी आसा। कित्याक जावं आमचेच लोक ते, पूण आमचेच लोक जर अशें कंप्लेन दिवपाक लागले जाल्यार मागीर हेजें उत्तरूय आमकां तेच पर्यंत दिवचें पडटलें। आयज आमची कंप्लेन आसा म्हणून आमी चलपाक पुलीस स्टेशनान येयले। म्हाका तरी इतलो विश्वास आसा जे आमी कितें नांव आमचें ते हेजेर येयलां त्या हेज्या संदर्भान हांव म्हणूंक सोदतां की 1 तारखेक आमची वार्षिक पुजा आसता तळेश्वर ती, आनी 4 तारखेक तेंच्यांनी परत मेन्शन केला 4 तारखेक हो म्हणटा तो कसलोच खसरूच मुवमेंट कितें ना। कित्याक तर मुवमेंट जाल्लो तो फक्त 2 तारखेक जाल्लो, नायट तेज्या उपरांत कितें आसा तें बंद आसा। आमी म्हणटा तुमी आमकां खंयचे जर आहा ते पुरावे हाडून दाखया, आमी ते पुरावे पळोवन आमी कितें आहा पळय ते माफी मागूंक सुद्दां शकता। कित्याक की आमकां फक्त पुरावे दाखोवपाक जाय की बाबा आमी खरेंच तुमकां खंय गाडी चोल्याचा आनी कितें आसा पळय आमकां दाखोवचें। हो आरोप आमचो हो आरोप लायला तो खोटो असो म्हाका तरी दिसता। कित्याक हांव तरी सारको प्रामाणिकान ज्या 2 तारखेक जी नायटीक जे हें केल्लें आसा त्या हितून स्पश्ट उलयल्लो आसा की खंयच्याच गव्हर्मेंट बॉडी जी आसा ताका कोणीच कितें म्हणचें न्हू अशें सुद्दां हांवें म्हटलेलें आसा। आनी म्हाज्या फुड्यान आमचो मामलेदारूय आसा। आमी हांकां आतां इतकें दीस जालें हेंच्या बरेपणान हांकां चालू करूंक दिल्लें। हांव शेतकार, म्हाका दोनूय कडेन शेत आहा, माटवाडा जंक्शन आनी सारमनत जेटी। आतां जर अशें जर हे आमचे आरोप करूंक लागले जाल्यार आमी ताका व्हरून फुडल्या शुक्रारा थंय गेट पडटली आनी आमची ओन प्रॉपर्टी आहा तेंच्यांनी चलता पळय आतां हेंचें पट चलता म्हणून आमी वगैरे आतां 10 म्हयने जाले आमी आतां कळ सोंसून रावल्या। सरकाराकूय कळपाक जाय आसलें बाबा हेजें खंय तरी सोल्युशन येवंक जाय। जो पर्यंत तेंचो धंदो चालू उरता तो पर्यंत कांयच आमचे कडेन सोल्युशन येवचें ना। जो पर्यंत बंद जातलो तेन्नाच थंय सोल्युशन येतलें। आनी हांव तांकां सांगता परत परत तुमी आमचें कांय करूं नाका, आमी कोणाकूच वायट शब्द दिवंक ना आनी ह्यान फुडें पासून आमी तुमच्या रिक्वेस्टाचेर आसा सगळे गव्हर्मेंट बॉडीचेर। पिळगांव दिवचल बरोच तेंप जालो खण मालाचे येरादारी वयल्यान ट्रकवाले आनी शेतकार असो संघर्ष चालू आसा। शेतकार, ट्रकवाले, पुलीस, मामलेदार डेप्युटी कलेक्टराच्या कोर्टात पावले। आमदार मदीं पडले, कांयच जालें ना। शेवटाक हायकोर्टाची बडी पडली आनी कांय प्रमाणात शेतकारांनी नमते घेतिल्ल्यान ट्रक कोर्टान घालून दिल्ल्या वेळा भितर धांवपाक लागले। आतां मदींच कोणे तरी पुजेचे निमीत काडून कुरापत काडल्या। बॉल परत डेप्युटी कलेक्टराच्या गोलीत गेला। पळोवया गांवचो फुडार कितें जाता तो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी सानिका नागवेकार।